गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली हरि एक जीव गायतेली हरि एक दिंबी मोडतेली हर एक जीव गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली हरि एक जीव गायतेली हरि एक दिंबी मोडतेली जेजू प्रगट करतेली पापाक महिमा दितेली जेजू प्रगट करतेली बापा महिमा दितेली जेजू प्रगट करतेली पापाक महिमा दितेली जेजू प्रगट करतेली बापा महिमा दितेली या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा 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 डोळे मुझे देखतेले ऐकोंक माका मेळतेले डोळे मुझे देखतेले ऐकोंक म्हाका मेळतेले डोळे मुझे देखतेले ऐकोंक माका मेळतेले डोळे मुझे देखतेले ऐकोंक म्हाका मेळतेले सेवा हांव करतलो संतोषान हांव नाचतलो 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 या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा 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 सोवे रावतलो जेजूक मुच्या भेटतलो बापा सोवे रावतलो जेजूक मुजा भेटतलो बापा सोवे रावतलो जेजूक मुच्या भेटतलो बापा सोवे रावतलो जेजूक मुजा भेटतलो माझ्या सोवे आसतलो सर्गीचे राज जोडतलो आजा सोवे आसतलो सर्गीचे राज जोडतलो माझ्या सोवे आसतलो सर्गीचे राज जोडतलो आजा सोवे आसतलो सर्गीचे राज जोडतलो या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा
देवाचे उतर आमी आयकले. कोणाची नदर सरस्पराचेर ठेवलेली आसा, तांकां भिरांत ना, खावजेनी ना, आकांत ना, तांचे मुखामळ सदांच परजळटले. दावीद रायान सरस्पराक सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो देखून 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसल्यार देवाच्या परजेक इस्रायलाक देव भिरांतीन तशेंच देवाक मानवाच्या रितीन ताणें चलयली. देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद ताका आसलो. देखून आज दाविदाचें सिंहासन कितें म्हणलें, ह्या संवसारांत आसतना दाविदान कशें देवाच्या कशे प्रकार निती प्रकार राज चलयलें, त्याच प्रमाणे आमची नदर जेजूचेर आसा तर ताजी राजवटकी ससनाची राजवटकी म्हणून आनी ताजी महिमा ससनाची महिमा म्हणून ताज्या राजवटकेक केदिंगस अंत आसचो ना म्हणून देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. देखून ताच्या राजवटकेन ताच्या महिमेंत आमी भागीदार जातल्या. सांपावली आमकां सांगता न्ही, एक बळवंत विरा सारको सरस्पर स्वामी म्हजे सवय सदांच आसलो. देखून सर तरेच्या वायटाचे जैत व्हरूंक तोच म्हाका कृपा दितलो म्हणून धैर्यान सांगता न्ही. तेंचो धैर्य, तेंचो बळ, तेच कृपा तुका आनी म्हाका आमकां जेजू ते आमी भरवसो दवरलेल्या वरी आमची दिश्ट ताजेर ठेवलेल्या वरवीं आमकां दिव दी म्हणून आमी मागया आनी गावया. नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुझे पेडेचेर लोटो मनशा. नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुझे पेडेचेर लोटो मनशा. जेजूक लागीं जेजूक उलोवमा, पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका. जेजूक लागीं जेजूक उलोवमा, पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजे पेडेचेर लोटो मनशा. नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजे पेडेचेर लोटो मनशा. भिये नाका बळा मोच्छा भिये नाका. ऐकतो माका पिता मोजो सांगात तुका. आसात म्हणलें कांय ना म्हाका, जायना म्हणलें कितेंच म्हाका. हर एक घडी पावता तुका, हर एक वेळार रगता तुका. भिये नाका बळा मोझ्या भिये नाका. ऐकतो माका पिता
मुजो सांगा तुका आसात म्हणले कायना म्हाका जायना म्हणले केतेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळार राखता तुका नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा जेजूक लागींसर जेजूक उलोमा पाया तळागाच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागींसर जेजूक उलोमा पाया तळागाच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा खवजे नाका बाबा मुजा खवजे नाका धरतो माका बावाटान धरतो माका देता तुका तर बोळ देता तुका गजान तुझ्या पावता तुका पयना तुझ्या राखता तुका खवजे नाका बाबा मुजा खवजे नाका धरतो माका बाबाटान धरतो माका देता तुका धैर बोळो देता तुका गजान तुझ्या पावता तुका पयना तुझ्या राखता तुका नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा जेजूक लागींसर जेजूक उलोमा पाया तळागाच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागींसर जेजूक उलोमा पाया तळागाच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पिडेचेर लोटो मनशा घबर नाका बाये मुझ्या घाबर नाका कंत दोको तुका नाका बुत्सो बन दिता तुका धैर तो सांडी नाका पावता तुका हर एक देस हे दीस तो विसरा नाका सदांच तुझ्या काळजांत आसा घबर नाका बाये मुझ्या घबर नाका कंत दोको तुका नाका बुजो बनून दिता तुका धैर तू सांडी नाका
पावता तुका हरी एकटेसा जे दिसतो विस्राराक सदांच तुझ्या काळजांत आसा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुझे तिडेचेर लोटून मनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुझे तिडेचेर लोटून मनशा जेजूक लागींसर जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागींसर जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे तिडेचेर लोटून मनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे तिडेचेर लोटून मनशा आज आमी आयकलें जेन्ना पेद्रूची दिश्ट जेजूचेर आसली तो उदकाचेर सोलोंक लागलो पूण उदकाचेर सोलो नासतना जेन्ना वादळ उठलें ताणें दिश्ट जेजूचेर आसली ती खाण वादळाचेर या वाऱ्याचेर दवरलेल्या वेळार तो बुडलो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती जर तर आमी बुडल्या तर हाका कारण आमचो भावार्थ तर जेजू आमकां सांगता उणी ह्या भावार्थाच्या म्हणून आनी कितें जर तर आमी कंतींत आसां बेजारांत आसां कश्टांत आसां पिडेशिडेंत आसां ह्या वायटांत आसां पातकांत आसां तर आमी बुडल्या हाका कारण आमचो भावार्थ उणो जाला आमची दिश्ट जेजूचेर दवरच्या बदलाक आज आमी आयकलें न्ही गे खंयसर तुजें दिरवें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें म्हणून साबारपटी आमी पडटा कित्याक आमची दिश्ट ह्या संवसाराचेर आसा संवसाराच्या ग्रेसकायचेर वस्तूंचेर दुडवाचेर पदवेचेर अधिकाराचेर ह्या संवसाराच्या जाग्यांचेर नासनवेच्या त्या वय खाणा जेवणाचेर त्या वरवीं आमी पडटा आनी बुडटा आनी आमचो भावार्थ गट आसो न्ही आमची दिश्ट जेजूर आसो न्ही आमी जियेत आसतना जर तर आमकां कश्ट येतात ही आमच्या भावार्थाची परिक्षा आमी दिश्ट जेजू तें आसली खाण ह्या कश्टांचेर ह्या विघ्नांचेर अनवारांचेर दवरता म्हणलें आमची परिक्षा जाता देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेच्या पयनार जेजून सांगता संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणून पूण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें ताजे ते आमकां समाधान मेळचे खातीर आमी आमची दिश्ट मात्र न्ही आमचो भावार्थ आमचो भरोसो आमची पत्नी आमचो विश्वास ताचेर दवरलेलो आसूंक जाय ताजे तावन आमी केदें पयस सरोंक नजो आज मी आयकलें गे सरस्पा म्हजो गवळ कांयच म्हाका उणें ना त्या गवळ्याच्या हिंडांत आमी आसां तर त्या गवळ्याच्या सावळ्यांत आमी रावता तर ताणें बसयला पासवो सरव नितळ उदक हर एक घडी ताणें बसयलां तें बोळ आमच्या आत्म्याक गटाय आमच्या आत्म्याक देखून दुस्मानच्या दोळ्या आमकां मेज मांडटलो म्हणून ताणें फालक्यांत आमी सल्ल्यार भियोंकची गरज ना कित्याक तो आमच्या समेत ताजो दांडो ताजें भेत आमकां धैर्य दिता म्हणटात मात न्ही ताजी दाय माय काकळू सदांच आमकां सांगात दितली म्हणटा देवाचें उतार देखून तुज्या जिणेच्या पयनार कश्टाच्या दोनींत तूं आसाय तर कशें पेद्रून जेजूक उलो मारलो तुवें भावार्थान ताका उलो मार धांवून तो येतलो ताजो आदार ताजो आशिर्वाद मात न्ही ताजो आसरो तुका लाभतलो हें सुमतीन दवरया आनी गीत आमी गावया
वासा जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टाच्या दोणीचा वासा राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राती अंबिता दप्पिता कष्टाची मोडाती कष्टितात कष्टितात कंतीची राती अंबिता दप्पिता कष्टाची मोडाती कष्टितात कष्टितात मरणाची चिंता म्हाका कवजेने हाडयता नलवणीची वाट म्हजी जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टाच्या दोणीचा वासा जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टाच्या दोणीचा वासा राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू रिणाचे वजे म्हाका तर निकटे शेवटीतात दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयतात रिणाचे वजे म्हाका तर निकटे शेवटीतात दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयतात फुडाराची कात म्हाका तोडले म्हजे भिजयतात शेजाराचो देश म्हाका जाग्यात हांव धांवयता जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टाच्या दोणीचा वासा जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टाच्या दोणीचा वासा राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू
वाईटाची लस म्हाका तकली म्हजी बागयतात अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वांत लिपयतात वाईटाची लस म्हाका तकली म्हजी बागयतात अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वांत लिपयतात मुसराचे दिश्टाचे बरे करूंक घडयतात लोकांची टिका म्हाका हरी घडी रडयता जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीका वासा जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीका वासा रात म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू रात म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू रात म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसयांत आमी मागूंक वेता आमच्या हरेकल्याच्या सरगरजां खातीर प्रत्येक तरान आमकां संपूर्ण तरान आयच्या दिसा सोम्याचो आदार आशिर्वाद मेळचे खातीर कितें आमच्या हरेकल्याच्या वैयक्तीक जिवितांत आमकां दोसता तें सकड सोम्या मुखार हाडूंक आमी खुशी वरया आनी खंयसर सोम्यान येवन तुका म्हाका आमकां सांगात दिसय थंयसर सोम्याक आमी आपोवणें दिवया गायन करून तो श्लोक ये जेजू म्हजें तें राव जेजू म्हजें तें तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका जावं पुरो दोळ पर्यंत मनशा सैंबार आमी आमची दिश्ट आमची नदर ह्या संवसाराचेर दवरली ह्या संवसाराच्या मनशांचेर इश्टांचेर ह्या वस्तूंचेर गिरेस्तकायेचेर दुडवाचेर पदवेचेर अधिकाराचेर ह्या खंयच्याय जावं पुरो आमच्या वैयक्तीक त्या कामांचेर पण आसतना कोण तुमी कुशी व्हरतात तुमची दिश्ट तुमची नदर सोम्याचेर दवरून जिवंक कोण कुशी व्हरतात तर उबे रावा वय त्या आवरीन तुमकां जिवीत आसा म्हळ्यार तुमकां आज कळीत जालां वय आसतना म्हजी नदर हांव सोम्याचेर दवरतलो वय दावीद राय बरी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव सोम्याक म्हज्या जेजूक वय हांव दवरतलो म्हणून कोण सोम्याक दवरून कुशी व्हरतात तर उबे रावात वय कितें तुमी आशेतात ह्या घडयेंत हांव निमाणी घडी पर्यंत ह्या संवसारांत तुमच्या जिवितांत सदांच सोम्याचो सांगात तुमकां लाभोवंदी म्हणून आनी तुमी सोम्या सांगात रावंक देव तुमकां कृपा दिवंद म्हणून आमी मागया वय बापा आमी कुशी व्हरता तुका खऱ्या एका निजा देवाक तुज्या पुता जेजू ते आमी खरेंच वळखाले हांव देखून सदांच तुज्या सांगाता रावंक तुज्या पुता जेजू सांगाता रावंक आमी कुशी व्हरता देखून बापा आज आमची दिश्ट ताचेर दवरून सदांच काळ हर एक घडी म्हणल्यार बरी हर एक आमच्या कामांत भायर भितर वेताना वय आमच्या मतींत आमच्या काळजांत आमच्या चिंतनांत आमच्या उतरांत आमच्या भोगनांत आमच्या हर एका वावरांत वय तुज्या पुता जेजूक सांगाता घेवन जिवंक आमी कुशी व्हरता बापा देखून सदांच वय ताजेर दवरलेली ती दिश्ट खाण ह्या संवसाराचेर केदींक दवरूंक तूं आमकां सोडिनाका ह्या फुडां संपूर्ण तरान वय आमची दिश्ट आमची नदर जेजूचेर दवरून जियोवन वय कशें तो संवसारांत आसतना तुजो आदार आशिर्वाद ताणें जोडलो त्याच प्रमाणे आमकांय तुज्या पुता जेजू थंय तो आशिर्वाद जोडूंक कृपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय म्हणून आनी आमच्या ह्या समर्पणांत वय जें कितें आमी आज खुशी व्हरता आशेता ती आशा ती खुशी जारी जावंक सदांच वय आमी तुज्या सोम्याच्या एकवटांत आसूंक रावंक जिवंक चलोवंक कितें गरज आसा ती कृपा आमकां सर्वांक दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय जेजू मुझे थंय
राव जेजू मोजे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका कोणाक ह्या संवसारांत एकसूरपण बघता तर साबार फावटी तें एकसूरपण तें निरासपण ती सलवणी वय कोणूच ना म्हणलें भोगप तुका आसा तर ह्या घडी उबें राव कित्याक जावं पर्यंत पर्यंत तूं आशेतलो वो तो ही ती म्हज्या सांगता आसा जंय म्हणून पण आज तुका वय जेजू सांगात तूं सोदताय वय तर तुजें निरासपण पयस वता एकसूरपण पयस वता तो तुका सांगात दिवंक कशी व्हरता कोणाय कितें आसलें एकसूरपण केन्नाय खंयच्याय जाग्यार बघता तर ह्या घडये उबे रावात कित्याक निरंतर ताजें हजारपण ताजें वय ताजो सांगात तुमकां दिवंक तो कशी व्हरता तसलें एकसूरपण कोणाकी भोगता तर वय खंयचें काम करूंक भिरांत आसा तर ह्या खंय वचूंक एकल्याक भेन दिसता तर ह्या घरा रावंक एकल्याक उपगोन बघता तर ह्या केन्नाय कोणें आसा जें म्हणलें राती जावन दिसाक जावन खंय वेताना जावं भायर भितर येताना जावं वय तसलें भगनान तुमकां आसा जाल्यार उबे रावात ह्या घडये कित्याक जेसू सांगात तुमकां तो दिवंक खुशी व्हरता आनी हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सगळें आसतलो म्हणून उगडास दवरा म्हणा ताणें देखून ह्या घडये तस्सो सांगात तुमकां तो दिवंक खुशी व्हरता वय बापा वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां बसयलां संवसाराच्या अखेर पर्यंत वय हांव तुमच्या सांगात आसतलो म्हणून ताज्याशी सांगताने भास दिल्या तर आज ही सर भुरगीं वय तुका वळखाल्लीं भुरगीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी म्हणून स्विकार केल्लीं भुरगीं आज तुज्या पुता जेजू सांगात हर एक घडी आशेवन आसात बापा देखून तो सांगात तांकां लाभ असो कर केदींगच तांकां निराश जावंक सोडिनाका एकसूरपण बगूंक तो सोडिनाका वय तूं ताजे समें आसाय तुजो पुजेचो समें तांचे समें आसा तुवें बसयलो तो मजतदार पवित्र आत्मा पाराकली ते तांचे समें आसा मात न्ही तुका तांकां धैर्य दिवचें तें तुजें उतार सदांच तांच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्या दाव्याक आसून तांकां धैर्य दिता म्हणलें तें सत तूं तांकां कळीत कर बापा आनी ह्या सर तुज्या भुरग्यांक आज तांकां कसलेंच एकसूरपण तांणी बगनाशें वय उपगोन तांकां जायनाशें खंयसर आसल्यार तुज्या हजारपणांत आसूंक वय तुज्या एकवटांत आसूंक तुज्या उजवाडांत आसूंक तांकां कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका समेस्तांनी बसचें जेजूनच म्हणा तुमी खंत काडची न्ही तुमी भियेवचें न्ही म्हणून खंयची खंत तुमकां आसा तर तुमच्याच विशयान तुमच्या भुरग्यां विशयान तांच्या पुडारा विशयान तांच्या शिकपा विशयान या तांच्या कामा विशयान खंयची खंत कोणाकी आसा जाल्यार फाल्यां कितें घडत म्हणल्या विशयान खंयची खंत कोणाकी आसा जाल्यार ती खंत काडचे खातीर तुमच्या हांव ती खंत उमठून काडन संपूर्ण तरान तुमकां शांती समाधान दिवचे खातीर जेजू खुशी व्हरता तसली खंयची खंत तुमच्या तें आसा तर उबे रावात ह्या घडये खंयची ती खंत जावं दी तुमच्याच विशयान जावं दी तुमच्या कुटुंबादारा विशयान जावं दी भुरग्यां विशयान जावं दी ह्या तुमच्या घोवा विशयान त्या बायले विशयान ह्या जावं पुरो तांच्या कामा विशयांत तांच्या पुढाऱ्या विशयांत ह्या भायर परगांवांत काम करतल्या तुमच्या कोणाय कुटुंबादारा विशयांत ह्या आनी कोणी सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्या विशयांत ह्या सोम्यातान पयस गेल्ल्या विशयांत कोणायची तुमकां खंत आसा जाल्यार वय खंडीत जावन ह्या घडये तांचे खातीर मागोवंक खुशी व्हरा न्ही तुमची खंत तांच्या खंत वय तांची खंत पयस करूंक खंय सरी आसल्यार तांकां वय सोम्याचो सांगात मेळच्या खातीर सोम्यान तांकां धैर्य दिवच्या खातीर वय तांकां शांती समाधान ताणें दिवच्या खातीर कोणा खातीर मागोवंक तुमी खुशी व्हरता जाल्यार तुमी उबे रावेत ह्या घडये वय बापा वय तुमी खंत काडचे न्ही तुमी भियोवचे न्ही म्हणून तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां धैर्य दिलां पण आज जायतो लोक ह्या संवसारांत जिवन आसतना फाल्यां कितें घडत म्हणली खंत ह्या आयच्या पयलें कितें जालां त्या म्हणल्या विशयान चिंतून खंत मात्र न्ही सभा रितीनी खंत हुस्को दवरना आमी जिवन आसा वय तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां धैर्य दिलां तुमी खंत काडची सोडा तुमी भियोवचें सोडा मात न्ही म्हणजे तुमी तुमचो हुस्को दवरा हांव तुमची जतन घेता म्हणून तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तुवें धैर्य दिलां बापा देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांची कितें खंत आसा वय कितें तांकां आतुराय आसा कितें घडटलें म्हणल्या विशयान कितें जातलें म्हणल्या विशयान गे ह्या आनी कोणाय विशयान खंयच्याय संगती विशयान तांकां खंयची खंत आसा जाल्यार तुका कळीत आसा बापा आजूच तुमी तांकां धैर्य दी वय तूं आसाय म्हणून तांचे सवें तूं आसाय आमी कोणा खातीर ती खंत काडटा तांचे सवें तूं आसाय म्हणून तांकां संपूर्ण तरान त्या खंती बेजार येता मुक्त करूंक वय कित्याक तुवें सांगलां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाचे विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा म्हणून देखून तो विश्वास दवर न्हू जिवंक
खंत काडटल्या स तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार दी, आशिर्वाद दी, कृपा दी आनी तुज्या तांकां संपूर्ण भावार्थ बरसपातीन विश्वास उपजासो कर आनी त्या वरवीं तांची खंत बेजाराय पयस कर सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक जियोंक तूं तांकां कृपा दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मुझे थई राव जेजू मुझे थई तो संगी आसना नाका म्हाका काय. जेजू मुझे थई राव जेजू मुझे थई तो संगी आसना नाका म्हाका काय. सगळें बसात जेजून म्हणा ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणून. आनी तशेंच जाकोबान म्हणा कश्टांच्या वेळेंत रड रावता तो मनीस निजायकी भागी म्हणून. देखून कोणाक कसले कश्ट असल्यार ह्या घडये उबे रावा, ते कश्ट परिहार करचो एकलो आसा. खंयचेय ते कश्ट जावं दी, तुमच्या मतींत आसा, ते काळजांत आसा, चिंतनांत आसा, उतरांत आसा, खंयचे ते कश्ट तुमकां आसात जावं पुरो कोणाय विशयांती, ह्या खंयच्याय विशयांती, ह्या तुमच्या जबाबदारी विशयांती, ह्या तुमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा विशयांती, तुमच्या कामा विशयांती, कोणाक खंयचे कश्ट आसात जाल्यार कश्ट आसातच म्हूण सांगलां, ना म्हणूंक जायना. कित्याक जेजूनच म्हणा संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हूण सांगलां. देखून ते खंयचे तरी कश्ट तुमकां आसात जाल्यार वय कितें तुका करूंक नाका तें तुजेर करूंक तुका कोणीय जावं पुरो तुका भर घाला वजें घाला त्या वरवीं तुका नाका म्हणूंक जायना. दाक्षेन ह्या जावं पुरो थोडे पटी कितें म्हणटात कोण ना म्हणून वय ते कश्ट काणयेन तूं आसाय तर मनशांक भियोन घे आनी कोणाक भियोन घे, ह्या तुज्या सांगात्यांक भियोन घे, ह्या कुटुंबादारांक भियोन घे, ह्या शेजारच्यांक सैऱ्यांदेऱ्यांक भियोन घे. कसले कश्ट तुका आसात ह्या सोड्यांक जावं पुरो सोम्यास अशी येवन चित्त कश्ट वय तांकां जायते कश्ट आसात. दुबळी काय जावं पुरो ह्या वय हांगासर येवंक वचोंक तांकां तशेंच दिसपट्टो ग्रास सोडूंक जायते कश्ट आसात जावंक पुरो. थोड्यांक तांचे सारकें काम करूंक की तांच्या कुडीक बोळ भलायकी नासतना कश्ट आसात जावंक पुरो. कसले कश्ट तुमकां आसात ते सर कश्ट वय परिहार करचो एकलो आसा. कित्याक ताणें सांगलां कश्ट जातालो न्ही हे वजन वयतलो न्ही हे विशय हांव तुमकां दिता म्हण ताणें सांगलां. ते खंयचेय तुमचे कश्ट आसा कोणाय विशयांत कितें वजें म्हणलें तुमच्या माथ्यार आसा, ह्या कंत म्हणली बेजाराय म्हणली हे तुमच्या माथ्यार आसा, ते ह्या घडये जेजू काडूंक खुशी व्हरता. देखून ह्या घडये बापा ही सर भुरगीं तांचे कश्ट घेवन तुज्या सशी आयल्यात. कित्याक तुवें तांकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांत तुज्या सशी येवंक तांकां आपोवणें दिलें. कश्ट जातलो न्ही हे वजन वयतलो न्ही हे म्हणून देखून कितें ती कश्ट घेवन आयल्यात, कोणा विशयान ते कश्ट घेवन ते आयल्यात. वय ह्या संवसारांत जियेत आसतना खंयच्या तरेचे कश्ट तांकां कोणाक तावन ते कश्ट तांकां दुस्मनांत तावन घे, तांच्या कुटुंबादारांत तावन घे, ह्या शेजाऱ्यांत तावन घे. बापा तुका कळीत आसा ह्या सर तुज्या भुरग्यांचे सर तरेचे सर कश्ट तूं तांचे तावन पयस कर बापा आनी तांकां त्या कश्टांत तूं मुक्त कर आनी ते कश्ट तांचे तावन निवारून सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक तुज्या मोगान जियोंक वय तुवें बसयली ती शांती समाधान जोडूंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं वाट दाखय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मुझे थई राव जेजू मुझे थई तो संगी आसना नाका म्हाका काय. जेजू मुझे थई राव जेजू मुझे थई तो संगी आसना नाका म्हाका काय. सगळीं बसात कोणाक भिरांत आसा, कावजेनी आसा, आकांत आसा. वय ह्या संवसारांत जिवन आसतनाच जावं बरो मरणाचें बेंगी, पिडेचें बेंगी, दुस्मानाचें बेंगी, जीवदाळ्यांचें बेंगी, गडगड्या झगलांचें बेंगी, भिरांत म्हणलें भें म्हणलें जायत्यांक आसा एका ना एका तराचें. कांयच ना जाल्यार थोड्यांक घरांत आसतनाच पालींचें आनी जारल्यांचें आनी उंदराचें भें आसूं की पुरो. देखून कसलें भें तुमकां आसा ह्या घडी आसा तर किंचीत भें कोणाचें खंयचेंय तुमकां आसा जाल्यार उबें रावा. कित्याक भियेनाका म्हूण भें खाटसो एकलो आसा. वय तें भें काडून जियेनाकात. फाल्यां कितें घडत म्हणलें भिरांत आसा जाल्यार ह्या आनी म्हज्या भुरग्यांक कितें जायत म्हणलें भिरांत आसा जाल्यार हांव पातकांत मोरान म्हणलें भिरांत आसा जर ह्या घडी कसले भिरांत तुमकां आसा तर उबें रावा. खंयची भिरांती जावन जीवदाळीची भिरांत घे, ह्या काळोखाची भिरांत घे, दुस्मानाची भिरांत घे, सोरांची भिरांत घे आनी कोणाक कितें जालें म्हणटना घडलें म्हणटना अवघड घे, विघ्नां घे आनी वारां घे, तें म्हाकाय घडत म्हणलें भिरांत घे. ह्या खंयची ती भिरांत तुमकां आसा तरी ह्या घडये उबें रावा. तुमकां कळीत आसा वय ती भिरांत काडचो एकलो आसा. भियेनाका म्हूण परत परत सांगून आमकां धैर्य दितलो एकलो आसा. आनी आमकां वय भिवंक सतमताने देवंक ना, धैर्य दिवन सतमताने दिला म्हण देवाचे उतारच सांगता. वय
ते भें तुमचे काडूंक परत परत ताजे उतार तो दिवन तुका आनी म्हाका आमकां धैर्यादी करता. वय जेसू ही सर भरगी कोणा तें कसलें भेंत आसा म्हणलें तुका कळीत आसा. तें सगळें भें काडूंक तूं ह्या संवसाराक आयलो, भिरांत काडूंक तूं आमकां ह्या संवसाराक आयलोय. वय खंयसर वय संपूर्ण मोग आसा थंयसर भें आसचें ना. संपूर्ण मोग भें धांवडयता म्हणाय देखून ह्या स तुज्या भुरग्यां तें तुजो तो खरो मोग संपूर्ण मोग तूं भर सोमया. आनी त्या संपूर्ण मोगा वरवीं तांचें तें कसलेंय भें आसा जाल्यार जावं पळय मोरणाचें भें, पिड्या शिड्याचें भें, दुस्मानाचें भें, शेजाऱ्यांचें भें, या खंयचेय कुटुंबादारांचें भें, फाल्यां कितें घडत म्हणल्यार भें, या खंयचेय पथकांत पडोवन नासतलो म्हणल्यार भें, खंयचेय भें तांचें तें आसा तर सोमया ह्या घडये ती सगळी भिरांत ती खावजे न्ही तोकान तांचें तान उमटून काड तांकां सर्वांक तूं धैर्यादी कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेसू मुझे राव जेसू मुझे तू संगिया सनना कमाका ये जेसू मुझे राव जेसू मुझे तू संगिया सनना कमाका. सगळीं बसात तुमच्या जिणेंत कोणी सलवाल्यांत तर वय तुमकां भोगता पवित्रपणान जिवंक तुमी सलवाल्यांत, भाग्यवंतपणी जिवंक तुमी सलवाल्यांत, बरें आदारूंक तुमी सलवाल्यांत, देवाक मानवाची जिणेंत जिवंक तुमी सलवाल्यांत, जांप्रो तुमच्या वावरांत तुमी सलवाल्यांत. तशें कोणी आसा तर उबे रावात. कित्याक जैत दिवचो वय एकलो आसा तुका म्हाका आमकां आमच्या हर एका वावरांत जैत दिवचो, हर एका कामांत जैत दिवचो, आमच्या वय जिणेंत आमकां जैत दिवचो एकलो आसा. वय जैते वन झुजारी तो म्हज्या जैते उजव्या हातान हांव तुमकां उखलून धरता ताणें आमकां आश्वासन दिलां. देखून वय कोणी तुमच्या खंयच्याय कामांत परत परत सलवाल्यात तर तुमच्या जिणेंत तुमी सलवाल्यात जाल्यार तुमच्या फातका वरवीं बरी जिणी जिवंक तुमी सलवाल्यात तर ह्या बरें आदारूंक तुमी सलवाल्यात तर बऱ्यांचो इश्टाघात करूंक तुमी सलवाल्यात तर देवाक मानवांची जिणी जिवंक तुमी सलवाल्यात तर ह्या देवाचे उद्धार पाळूंक तुमी सलवाल्यात तर आनी कितें जेसो मोग करूंक तुमी सलवाल्यात तर जायतीं कारणां आसूं पुरो. खंयसर आमी सलवाल्या वय थंयसर आमकां निजायकी आज देवाचो आदार जाय, आशिर्वाद जाय, कृपा जाय म्हूण कोणाक भक्ता उबे रावात. आज तांकां तसले सलवानी केदेंगच तुमच्या जिवितांत येना अशें हर एका रितीन वय जैताची वाट जेजू जावन आसा, जैताचो भावटो जेजू जावन आसा. वय तुमच्या जिवितांत ह्या घडयेतावन कित्याक तो तुमकां सांगात दितलो. हय ह्या घडयेतावन हर एका तुमच्या गरजांत तो तुमकां पावतलो मात न्ही. हर एका तुमच्या झुजांत आत्मीक झुजांत तुमी सलवाल्यात तर आत्मीक झुजांत संपूर्ण तरान वय तुमी सलवाल्यात तर ह्या घडये त्याच झुजांत जैत जोड दिवचो एकलो आसा. वय तो जावन आसा जेजू. तो जेजू तुमकां आज संपूर्ण तरान जैत जोड दिवंक कशी व्हरता. देखून कोणाय की कसली सलवानी तुमच्या जिवितांत तुमी भोगल्या या भोगोन आसात ह्या सलवानी येतले म्हणल्यार भिरांत आसा तर ह्या घडये उबे रावात. वय बापा वय तुज्या पुता जेजू वळख खाल्ल्या उपरांत आमी धैर्यादीक जाता मात न्ही आमी जैतवंत जाता. कित्याक तुजो पूत जेजू क्रिस्त वय मोरणाचेर ताणें जैत वेलां, पातकाचेर ताणें जैत वेलां, सैतानाचेर ताणें जैत वेलां, काळोखाचेर ताणें जैत वेलां मात न्ही संपूर्ण तरान ह्या संवसाराचेर जैत व्हरून आज जिवन जावन महिमेवंत जावन जैतवंत जावन सरकार तुज्या उजव्याक तो सिंहासनाचेर बसून आसा. तर त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमकां सर्वांक ह्या स तुज्या भुरग्यांक जैताची वाट तूं दाखय बापा. मात न्ही हर एका तांच्या कामांत तांणी जैत जोडिसें. वय मात्र न्ही वय सैतानाचेर जैत जोडिसें, काळोखाचेर जैत जोडिसें, पातकाचेर जैत जोडिसें, सर वायटाचेर खोट्या आशेचेर वडण्यांचेर ताळण्यांचेर तांणी जैत व्हरूंक तांकां जाय अशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद ह्या सगळी ह्या स तुज्या भुरग्यांक दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेसू मुझे राव जेसू मुझे तू संगिया सनना कमाका ये जेसू मुझे राव जेसू मुझे तू संगिया सनना कमाका. सगळीं बसात. कोणाकी तुमकां भोगता तर तुमकां दुस्मान आसात. कोणी ते जावन दीत, जावं परो शेजारी, जावं परो कुटुंबांत, जावं परो सैरी दैरी, कोणी ना जाल्यार तूं देव सारसे तुमचो दुस्मान म्हण तुमकां कळीत आसा. त्या दुस्मानाच्या इज जाता दुस्मानाच्या त्या सर वायट जाता दुस्मानाच्या सर त्या वय खरखरे म्हणटात त्या इतावन तुमकां संपूर्ण तरान मुक्त जावंक जाय. ह्या घडये जेजू तुमकां तुमच्या दुस्मानाक दुस्पटायलो. कोणी तुमकां दसूंक येतालो 7 वांट्यांनी तांकां धांवडयतालो म्हणटा देवाचे उतार. कोणी दुस्मान खंयच्याय रितीन तुमकां जाग्या विशयान गी या खंयच्याय रितीन येदोळ जाल्ल्या गणिता विशयान गी फाटल्या वय गणितांक तुमच्या मुखार दवरून तुमचे कडेन झगडटा गी कोण तो दुस्मान खंयच्याय रितीन तुमचें समाधान पाठ करता. ह्या तो सैतान जावं पळय ताज्यो कुयुक्त्यो ताज्यो कुतांत्र्यो
ताजी रहस्यां वय ताज्यो शिंत्र्यो जावं पळय व्हडलो दुस्मान तो कित्याक देवाचे उतार सांगता तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भावता देखून जायते फावटी आमी देवाचे उतार आयकल्या उपरांत जेजू वळखल्या उपरांत परत परत पथकांत पडटा ह्या दुस्माना वरवीं त्या दुस्मानाक धांवडय म्हणून वय आमच्या तन पयस कर म्हणून जेजू लागीं मागोवंक कुशी वरा आनी संपूर्ण तरान दुस्मानांचे खोटें नाश करून उडोवंक जेजूचो आदार मागा सांगात मागा वय खंयच्याय रितीन खंयचोय दुस्मान तुमकां दसता जाल्यार जावं पुरो वय अनभव वाडटी अक्रिस्तांव जावं पुरो क्रिस्तांव पूण क्रिस्ताचो न्हय आसलो जावं पुरो तुमकां साबार रितीनी परत परत दसून आसा तर त्या स दुस्मानाक दुस्पाटावंक ह्या घडये जसो आदार आमी मागया वय बापा त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सर दुस्मानाक प्रत्येक तरान त्या सैतानाक समाधान असो देव एगीच सैतानाक तुमच्या पांया तळ मस्ती तलो म्हण तुजे उतार सांगता बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक वय दुस्पाटावसो मात न्ही तांकां दस्सो तो दुस्मान सैतान जावन आसा तर वय ताका यस घडी ह्या भुरग्यांच्या पांया तळ मस्तून वय ताका पाताळांत लोटून घाल बापा आनी ह्या फुडां कोणेंच तांकां दोशी नाशे तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक तांणी वस्ती करच्या घराच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक तांणी पयन करतना तांच्या सोलोंच्या वाहनाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वय तुज्या देवदूतांक आंजांक तूं उबें कर बापा आनी दुस्मानाचे सर खोटें नाश करून उडय ह्या फुडां कोणूच दुस्मान तांकां दोशी ना जावं खंयच्याच रितीन वय खंयचोच दुस्मान तांचे सरशी येना जावं कोणी आयलो तर तूं तांचे सगळें आसाय म्हणलें पळोवन तुवेंच तांकां उखलून धरलाय म्हणलें समजून वय तरतरून तो तांचे तन पयस सरोन दी म्हणून ह्या घडये ह्या भुरग्यांक दोसच्या सर दुस्मानाक संपूर्ण तरान नाश करून उडय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन ये जेसु मुझे भाई राव जेसु मुझे भाई तू सस्ते आस्ताना नाकामा काकाय ये जेसु मुझे भाई राव जेसु मुझे भाई तू सस्ते आस्ताना नाकामा काकाय सगळे बसात कोणाक बघता तुमच्या जिवितांत तुमच्या ते असं असकत काय म्हणून जावं परत जायतें वायट तुमच्या जिवितांत घडटा वायट ताळण्यो गी आशा गी वडण्यो गी ह्या पातकांच्यो समयो गी चिंतना रुपार वायट चिंतनां गी वायट बोगनां गी वायट योजनां गी कितेंय तुमकां दोसता तर वायटाचे सकत जायकून उबे रावा कित्याक म्हळ्यार हय आमी जायते फावटी आयकलां संसार अधिपती आमची मनां कुर्डी करता सुवार्थांत असलो उजवाड आमी पळयनाय म्हणून देखून ते उतार आमी आयकल्या उपरांत आमकां वायट चिंतना येतात तर वायट भोगनां आमच्या काळजांत उपजातात तर वायट योजना आमी घालता तर ह्या वायटाची जायती आमकां वय जावं पुरो वाटो आमकां उक्त्यो जाल्यात तर ह्या घडी त्यो सगळ्यो बंद जायची वय खंयच्या रितीन तुका म्हाका आमकां वायट जाता तुमकां कळीत आसा कोण तें वायट करता वायटांत कित्याक आमी सांपडटा जेजूनच मागोवंक शिकलां सर वायटांतले आमकां निवार म्हणून वय तें वायट हाडटा कोण तें खोटेपण हाडटा कोण आमचें तें असकत काय उपजाशी करता कोण आमकां परत परत पातकांत घालता कोण नाडटा कोण ताळण्यो हाडटा कोण तुमकां कळीत आसा तें खंयचीय वायटाची तुमकां ओडणी आसा या खंयचे वायट संवयो तुमकां आसात तर पियोन्याच्यो गी या त्या मोबायलार वायट पळोवच्यो गी या वायट वाचच्यो गी वायट इश्टागात गी वचून उजो जाल्ल्या जाग्याक वचून हेरां सांगता वचून तांचे सांगता ती माझा बरोबर गोंको त्यो ओडण्यो गी खंयचे ती वायट संवयो तुमकां दोसतात ह्या घडी तुमचेच तकीन तुमी तांकां तुमच्या तन पयस करूंक जायना ताजो आदार जायजीत ताजी कृपा जायजी देखून ह्या घडये त्या सर वायटांत हांव निवारूंक वय तो ताजी आदार ताजो आदार ताजी कृपा आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया वय बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार दी तुजो आशिर्वाद दी तुज्या पुता जे सांगाता रावून सर वायटाचे जैत करूंक तांकां कृपा दी बापा सर ताचो काळोख तांचे तन पयस कर वय वायटाच्यो त्यो सक्त्यो वायटाच्यो ओडण्यो आशा ताळण्यो तांचे तन पयस कर बापा ह्या फुडें केदींगच तांच्या मतीन वायट चिंतना येनाशें वायट बोगना तांच्या काळजांत तांणी वय उपजाशें करिनाशें ह्या वायट संवय आसात त्या संपूर्ण ते हुमटून काडूंक तांकां बेगीन वाट दाखय बापा तुज्या उतरा मुखांत कितें तांचें तें वायट आसा तें दाखोवन दी आनी त्याच तुज्या उतरा मुखांत तें वायट तूं वय उमटून काड नितळ कर सोडून भेंडून तांकां परत भगवंतपणी जियोंक तुका मानवाची जिणी जियोंक तूं तांकां वाट उक्ती खर म्हणून बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आशिर्वाद कृपा दिवन सर वायटांतले निवार म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन.
ये जेजू मुझे भय राव जेजू मुझे भय तू संगी आसना नकामा ये जेजू मुझे भय राव जेजू मुझे भय तू संगी आसना नकामा सगळे बसत आज जेजून पेद्रू सांगले उन्या भावार्थाच्या म्हणून कोण तुमचं भावार्थ वाढवून सडवून कुशी वर्तात देवाच्या उता तुम्ही जायते ऐकाला पण तुमचं भावार्थ गट जाऊन ना तीर जाऊन ना तो भावार्थ वाढवंक सडवंक आणि की गट करूंक तीर करूंक कोण कुशी वर्तात खऱ्या भावार्थानं वय सर वाईटाचेर विघ्नाचेर अनवारांचेर आम्ही जैत वरूंक आणि आमची दिश्ट संपूर्ण तरां जेजूचेर खंसून जियोंक तुजो म्हजो आमचो भावार्थ गट करूंक तीर करूंक कोण कुशी वर्तात ह्या फुडां देवाचें उतार वाचयल्या वरवीं तो भावार्थ तीर्थ जाता त्या भावार्थाचे उतार आमी आयकून ते स्वीकार केल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ गट जाता महात्मे जेजूस मी म्हणून आम्ही स्वीकार केल्या वरवीं ताज्या बघा दुसरो कोणूच ना म्हणून आम्ही ते स्वीकार केल्या वरवीं ताजे वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत आयला म्हणून आम्ही स्वीकार केल्या वरवीं ताका एकल्याकच आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरलेल्या वरवीं आमचो भावार्थ घट जाता तीर जाता तशें आनीकी चड आनी चड देवाच्या उतरां द्वारे मागण्या द्वारे ह्या हेरांच्या सांगाता मेळो विनवणी केल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ घट करूंक कोण खुशी व्हरतात ह्या घडे उबे रावात वय बापा वय भावार्थ तुजेर जो आसा तसो हांव म्हणल्यार तुजेर आनी तुज्या पुता जेजूचेर तुवें दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याचेर महात्मे भावार्थ तुज्या उतरां द्वारे आमचो घट करूंक आमी खुशी व्हरता देखून ह्या सह तुज्या भुरग्यांक वय बापा तांचो भावार्थ तूं घट कर तीर कर तांचो भावार्थ वाडय आनी सडय ह्या फुडां केदिंगस कसलोच दुबाव तांकां दोशीना जावं वय तोमासाक आसलो तो दुबाव कोणाकच आसना जावं बदलाक आमी पळयनातले तुजें उतार आयकून आमचें तें आसलो तो भावार्थ घट करूंक तीर करूंक आनी वाडोवंक आनी सडोवंक आमकां हर एकल्याक तूं वाट उक्ती कर बापा आनी त्या वरवीं भावार्था वरवींच आमी आमच्या आत्म्याची बाचा विजोडूंक तूं आमकां वाट दाखय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन ये जेजू मुझे भय राव जेजू मुझे भय तू संगी आसना नकामा ये जेजू मुझे भय राव जेजू मुझे भय तू संगी आसना नकामा सगळीं बसत आतां निमाणे तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर तुमच्या आत्मीक गरजां खातीर तुमच्या कुटुंबाच्या गरजां खातीर आनी कोणा खातीर कितें मागोवंक तुमी खुशी व्हरतात तर तुमी उबे रावयेत वय आत्मीक धेनी आत्मीक करपा आत्मीक बोळ आत्मीक सकत प्रत्येक तरान मागोवंक आमी खुशी व्हरया आमकां हर एकल्या की आनी की चड आनी चड जेच्या वर्त्या मोगान जिवंक तो कृपा दिवूं दी म्हणून ताच्या दैवीक उजवाडान चलोवंक तो आमकां फावो करून दी म्हणून वय ताका वळखल्यान सांगता आमचो एकवट आनी की घट करून दी म्हणून महात्मे आमची खंयची पीड आमकां दोसता जाल्यार आमच्या कुडींतली ती भायर काडून दी म्हणून आत्म्याक कितें लागलें कोटेपण आसा अशुद्धपण आसा तें धुवन नितळ करून दी म्हणून महात्मे आमच्या जिवाक आनी की धैर्य दिवंक ताजे उतार परत परत आयकूंक तें भाग तो आमकां जोड दिवूं दी म्हणून हांगा आसल्या सर्वांचेर तो आशिर्वाद घालून दी म्हणून आनी कोण खंयच्या कश्टांत आसा ते कश्ट निवारून दी म्हणून आनी कोण रिणांत आसा ते रीण बेगीन फारीक करून तांकां वाटूक ते जावं दी म्हणून आनी कोण काम सोदून आसता तांकां बेगीन काम लाभोवन दी म्हणून आनी कोण तांच्या कुटुंबांत जिवितांत शांती समाधान मोग माहिपास एकवट आशेता तांकां बेगीन संपूर्ण तरान जेजूक तांणी स्वीकार केल्ल्या वरवीं तो एकवट मोग माहिपास शांती समाधान तांकां लाभोवन दी म्हणून महात्मे जेजू थंय कोण आशेतात वय तांच्या आत्म्याची बाचा विजोडून तांकां बेगीन जेजू शेवची वाट उक्ती जावं दी म्हणून कोण सेवेंत आसलीं तांची उर्बा वाडोवन दी आनी सडोवन दी म्हणून जायत्या रितीन कितें देव खुशी व्हरता आमचें तें हर एकल्या थंय ती देवभक्त वाडोवंक सोडोवंक आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक महात्मे आमची आत्मीक ती जिणी आनीक सफळ करूंक आनी ती सगळींची जानवाय जोडूंक आनी आंजां बरी देवदूतां बरी संपूर्ण तरां सगळ्या काळजा म्हणून सक्तीन आत्म्यान ताची स्तुती करूंक बळ भलायकी दिवूं दी म्हणून आनी कोणाक देणी दिल्या त्या देण्या मुखार आनीक देवाची महिमा ह्या जाग्यार हांगासर परगटीत जावं दीत म्हणून जायत्या रितीन ह्या सर गरजां खातीर ह्या वेळार आमी मागया वय बापा ह्या जाग्यार तुका आनीक चड आनी चड महिमान जायचे ह्या जाग्यार हर एकल्यान तुका वळखा जाय हर एकल्यान संपूर्ण तरान वय हे सगळ्या काळजां म्हणून सक्तीन आत्म्यान तुजो मोखरीत जाय महात्मे हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा लाभ जाय हांगा आयिल्ल्या कोणाकच कांयच उणें जावंक नजो बापा हांगा आयिल्ल्या उपरांत तांकां आनीक चड आनी चड वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान बसयलें तें जिवीत तांकां लाभ जाय देखून ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या तुजो आशिर्वाद मागता आसतना तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत वय
तांकां हर एकल्या कुडीची बरी भलायकी तूं तांकां दी, तांच्या मतींत शांती समाधान तूं तांकां दी, तांच्या काळजांत संतोष मोग माहिपास तूं तांकां दी, तांकां आत्म्याची भाशा विभाग्यांतपण पवित्रपण तूं तांकां दी, तांच्या कुटुंबांत मोग माहिपास एकवट तूं तांकां दी, भायर भितर वेतना तांकां राखून सांबाळवर बापा. आनी ह्या घडयेंत हर एक घडी म्हणल्यार तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावून सदांच तुज्या हजारपणांत आसूंक रावूंक जियोंक आनी त्या वरवीं तुका तांच्या उतरांनी आनी करण्यांनी महिमा दिवंक ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक जाय शिकूर पाद आनी आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन. जेजू मोजे थंय राव, जेजू मोजे थंय तूं सैरी आसतना नाका म्हाका काय. जेजू मोजे थंय राव, जेजू मोजे थंय तूं सैरी आसतना नाका म्हाका काय. सगळे आमी दिमी गेले आमी केल्ल्या सर मागण्याच्या देवाचो आशिर्वाद आमी जोडया. सुशिनी तडका जरी एक मेरो आशेचा तशे तुझ्या मोगाव सोम्या आवलावला. सुशिनी तडका जरी एक मेरो आशेचा तशे तुझ्या मोगाव सोम्या आवलावला. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदादेव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असल्या हवळी एकल्याचेर, कोणाचो उडास कानास हांगासर आमी मागले तांचेर, सेवा करतल्या सर सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बसून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवपा. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.